सुरवातेक आमी गीत घेतल्या A9 पेज नंबर 4. Bapa puta katmia, layon korunia, deva moga kaya. Halo ubania, bapa puta katmia, layon korunia, deva moga kaya. Deva utoraiku, jivita pagvito, sogli ektai saya. Deva moga gaya, Deva utoraiku, jivita papito, sogli ektai saya. Deva moga gaya. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो हो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो हो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसू. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणांनो, देव कितलो म्हूण उदार, देव कितलो म्हूण मोगाचो, आनी ह्या खातीर आपल्या उदारपणान सर्गीचे जेवणांत वांटो घेवंक आमकां टिकेट दिता, पास दिता. हो पास घेवन की आमी सर्गीचे रायज आमी खेरीत भाशेन आनंदान जेवंक. पूण मोगाचे भाव भयणो, जायते फावटी देवान दिल्लो आमचे बावतिजमा वेळार हें इन्विटेशन हाचेर विसर पडटा. आनी ह्या खातीर सासणाची जिविताची वाट चलते सुवातेर आमचे काळीज, आमचें मन ह्या तेव्याचे दवरचे सुवातेर संवसारान आमी पातकान जियेता मोगाचें ना. आनी हे भाशेन देवा सोडशिल्ले आमी पयस वेता आनी आमच्या सोत्म्याचो घात घेता. नियाळ करुया मोगाचें ना. आनी काळजा मनांतल्यान आमच्या अंतस्कोराची चवकशी करता आसतना देवा लागीं बोगसणे मागून घेवया. सगळे आमी सांगाता कुचारुया. हांव पातकी सोरपोद वेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणांनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच सांकवार मुरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पळा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोद वेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Somiaka kutko, somiaka kutko, Kristaka kutko, Kristaka kutko, somiaka kutko, somiaka kutko. प्रार्थूया. सोरपोद वेदारा आनी सासणाच्या देवा, आमचो भावार्थ बोरवोसो आनी मोग चोडय आनी तुवें बासायलें जोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फॉर्मायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटय. आमी मागता आमचे सुम्याचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवचे सवें पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजभोट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. बागयोन पावलून फिलिपकारांक बरयलेलें चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जावन दी. तो देवाच्या स्वयंबाचो, तरी ताणें ही देवाची गोत
आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवन त्या वन ओदीक तो खालतो जालो, मोरो पर्यान आनी खुर्सार मोरो पर्यान खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस बोरतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पातालांत आसलोल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवांक दिमी मोडची आनी देवा बापाक मोहिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त इस्वोर म्हूण सगळे रोचणे पोरगोटचे. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. व्हडले सोबेंत सर्वेस्परा तुजी स्तुती आमी कोत्तोल्या पोत्तून म्हणुया. व्हडले सोबेंत सर्वेस्परा तुजी स्तुती आमी कोत्तोल्या. सर्वेस्पराची भोक्ती कोत्तोल्या मुखार म्हज्यो आंगवण्यो पाळटलो. गोरिबांक दादोशी जायसोर खावंक जेवूंक मेळटलें. सर्वेस्पराक सोदतात ती ताका वाखाणटली. ताची काळजां शांती जिवंक सदांकाल. जबाब. व्हडले सोबेन सर्वेस्परा तुजी स्तुती आमी करतल्या. सगली प्रितूम शेकान शेक सर्वेस्पराचो उगडास करून तांचेशी परतून येतली. सगली राष्ट्रां मेलून ताका पांयां पडटलीं, कित्याक सर्वेस्पोर राजवट चलयता. राष्ट्रांचेर पदवी चलोवपी एकलोच तो. ताका पांयां पडटले संवसारांतले सगळे व्हड व्हड मनीस. जबाब. व्हडले सोबेन सर्वेस्परा तुजी स्तुती आमी करतल्या. आनी म्हजो आत्मो ताचे खातीर जियेतलो. म्हजी भुरगीं बाळां ताची चाकरी कोत्तली. फुडल्या पिणकांक सर्वेस्पराची खबर परगोडटली. आजून जल्मा येवंक नासलोले पोरचेक ताचे बरेपण अशी गाजयतली. हें सगलें केलां सर्वेस्परान. जबाब. व्हडले सोबेन सर्वेस्परा तुजी स्तुती आमी करतल्या. उद्गार. सर्वेस्परा Soy Solvespora. सर्वेस्परा Soy Solvespora. सर्वेस्परा Solvespora. Solvespora. Soy soy. कोश्टोताल्यो न्हू तुमी, भार वायटाल्यो न्हू तुमी. म्हजेशी येयात सगली. हांव एकलोच सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दिता. सर्वेस्परा Soy Solvespora. सर्वेस्परा Soy Solvespora. सर्वेस्परा Solvespora. Solvespora. Soy soy. Solvespor तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. लुका पोर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. बरोबर जेवणाक बसलेल्यांतल्या कोण एकल्यान जेजूक म्हणे देवाच्या राज्यांत जेवणाक बसो तो सुभागी. पूण ताणें तांकां सांगलें कोण एकल्या मनशान एक व्हडलें रात जेवण केलें आनी जायते लोकांक आपयलो. हे आज सगलें तयार जालां. अशें आपयलोल्यांक वचून सांगूंक जेवणाचो उगत जातूच ताणें आपल्या चाकरांक धाडलो. पूण सगळेच एक सारके निबाद दिवंक लागले. एकल्यान म्हळें हांवें बाट विंगतें घेतलां तें म्हाका वचून पळोवंक जाय, देखून म्हाका बोगोस म्हूण उपकार मागता.
दुसऱ्यान म्हळें, हांवें पाडयांची 5 जोतां विंगती घेतल्यान ती तपासूंक वेता, देखून म्हजें वायट धरिनाका म्हूण उपकार मागता. तिसऱ्यान म्हळें, हांव लग्न जालां म्हणटच म्हज्यान येवंक जायना. हे सगळे चाकरान परत येवन आपल्या दोनयांक कळीत केलें. तेन्ना जीव पिणकळून गोरकारान आपल्या चाकराक सांगलें, नोंगराच्या वाटा तिंट्यांनी वेगीं वच आनी गरीबांक, पांगड्यांक, कुड्ड्यांक आनी थोंट्यांक आंगाक घेवन ये. मागीर चाकरान म्हळें, दोनया, तुवें कोर मोडलेलें तें केलें, तरी आसतना आनिकूय स्वात आसा. आनी दोनयान चाकराक सांगलें, रस्त्यांनी आनी हडपांनी वच आनी म्हजें घर बोडटा तशें लोकांक भितर येवंक बोड कर. आपयल्ल्या भितरलो एकलो तरी म्हजें जेवण चाखूंक पावचो ना म्हूण हांव तुमकां सांगतां. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने तुका क्रिस्ता. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणांनो, एकदां एका राजान ताचे राजवटकीन जियेतलो एक गरीब मनीस, कार्पेंटर, तेवयाचो काम करपी, आपल्या सांगाताक जेवणाक बसून खंय इन्विटेशन धाडलें. बाबडो खुशाल जालो मोगाचें ना. आनी हो कार्पेंटर हो तेवय हें खंय इन्विटेशन घेवन आपले वाटेर गेलो. आनी वेताना खंय आपल्या लागीं तेवयाची आसलेली हातयारां तो घेवन गेलो. चलपाची वाट भरपूर आसली मोगाचें ना. म्हणटच हो तेवय चलता चलता खंय थकलो, वाजेलो आनी वाटेर खंय म्हणोंक लागलो, इतली पयस आनिकूय वाट चलची आसा, हांवें थोडोसो विसव घेतलो. म्हणटच ह्या तेवयान मोगाचे भाव भयणो आपल्या लागीं हात्यार आसलेली ते घेवन एक ल्हानशी खंय खोमटी बांदली. थोडो काळ जालो, ही खोमटी आनी म्हाका पावची ना. ही खोमटी मोडली खंय एक ल्हानशें घर बांदलें. आनी थोड्या काळान मोगाचे भाव भयणो तो खंय हें घर आनिकूय ल्हान जाता, व्हडली खंय पोलाश बांदली. आनी मोगाचे भाव भयणो, ह्या तेवयाचो खंय राजान आपल्या सांगाताक जेवणाक दिल्ल्या आपोण्याचेर विसर पडलो. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणांनो, आयज कोण एकलो जेजूक म्हणटा, स्वर्गा राज्यांत जो जेवणाक बसतलो तो सुभागी. आनी हो पार काय बरी ह्या तेवयाक आनी ते राजाचे इन्विटेशनाक आमकां सयर करूंक जाता. कारण जी ओपार जेजू सांगता कशे भाशेन राजान वसलेंच जेवण केलें, पूण जी आपयलोली आसली ते एक एकले आपआपले कारण दिवंक लागले. तयार आसा जेवण मनशानांत. आनी त्या वेळार मोगाचे भाव भयणो, राजान आपल्या मनशांक सांगलें, वचात आनी रस्त्यांचेर, चौक्यांचेर आनी हांगा तुवें आसात तितले लोकांक घेवन म्हजें घर भरात. आपयलोली ती केन्नाच म्हज्या जेवणाक पावची नात. प्रतीच्या म्हजे भाव भयणो, तुका आनी म्हाका हे आयचें शुभ वर्तमान कशें सयर जाता मोगाचें नांव. हे तेवयाचे गोती भाशेन राजान ताकाय इन्विटेशन दिलें, पूण तो वाटेरूच उरलो, वाजेलो, आशा वाडली, खोमटी आसले घर जालें, घर आसलो बंगलो जालो. मोगाचे भाव भयणो, आमचे पवित्र स्थाना दिसाक तुका आनी म्हाका खूब देव इन्विटेशन घेवन आयला. ना तर पयल्या वाचपांत भाग्योन पावलो फिलिपकारान बरोवन सांगता ते वाचात आनी आयकात. तो म्हणटा पळय, जेजू देव जावनूय गुलामपणांत मनशाच्या रुपान संवसारांत मनशाचे सोडवणीक आयलो. मनशाक आपल्या राज्याची वळख दिवन ताका सास्ताचें जिवीत दिवंक आयलो. पूण हो मनीस हे इन्विटेशन कार्ड घेवन ही वाट विसरलो, रस्तो सांडलो. ह्या तेवया भाशेन ह्या संवसाराक बुलोवन देवाचेर विसर ताचो पडलो. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणांनो, आयज
तुका आनी म्हाका एक शाणेपण येवं दी, उगडास येवं दी आमचे पवित्र स्थानाचो. त्या दिसाक ही टिकेट हो पास हे इन्विटेशन आपल्या जेवणाक बसून देवान आपल्या पुता वरवीं आमकां फावो केलां. वाट चुकोवन पडची न्हय. बोगोर जाल्यार जेजून केलोलो उक्तो रस्तो सर्गीच्या राज्यांत तीच वाट धरुया. जे सोत जेजून आपल्या उतरांतल्यान उलयल्लें तें सोत उलोवया. जेजू संवसारांत आसतना आपल्या जिवितांतल्यान देखीन आपलें जिवीत जिवंक आमकां शिकयलें ताचें जिवीत जिवया. आनी तेन्नाच मोगाचे भाव भयणो, हे इन्विटेशन कार्डाचो, हे टिकेटीचो, हे पासाचो आमी वॅल्यू काडूंक पावतले. आनी सासणाचे सासणाक मेल्या उपरांत सासणाचें सूख आमी भोगूंक पावतले. आमेन. भेटोवणे वेळार आमी गीत घेतल्या C38 पेज नंबर 44. तुकाच बापा सोर मोचे पिता तुका एकाणे, तुकाच वंटा सोर मोचे तुझेच ते करकाशेले. मोचे हात घे, मोचे पाय घे, स्वीकार करून आवता कशे तुजो मोहिनो परगट करून सुख सगल्यांक दिवूं. तुकाच बापा सोर मोचे पिता तुका एकाणे, तुकाच वंटा सोर मोचे तुझेच ते करकाशेले. मोचे सुखे मोचे दुखे तळमळे ह्या दिसाचे. बाबयणाची चाकरी करून खुशालकाय तुजी वाटून. अशें बाबुडीन मोचें आनी तुमचें बलिदान सोरपोत वेदांत देवा बापाक मानतात असले सावन म्हूण मागात. ह्या तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. मोय मेळून देवा आमच्या बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर तुजी दिश्ट घाल. अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक मोहिमा आमी दिवंक पावूं. हें आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय वता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोरपोत वेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळ आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोर उमता. जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगोडटा. तीर बोरवश्यान ताचे मोहिमेव तेण्या कोतरेकता. देखून आतां देवदूत आनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco sorvespor tu, sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुका उत्सर्गी तुका उत्सर्गी जय जय. सर्वेस्पराची नावे येता ताका जय जय. उत्सर्गी तुका उत्सर्गी तुका उत्सर्गी जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर.
तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. हे म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कुरात. बावळताचो गूट परगोटुया. सोम्याची तुझे मरण आमी समोर रोमता. तुझे पुनरुज्जीवन पण आमी परगोता. तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेता. बापाजीच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेची कूड आनी रगत शेवतेले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्प्रा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे भाग्योन बापा, फिलिप नेरे आमचे गवळी बापा, आ सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोस तरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां दिश्टा गतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक चेपळ चळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आम्हा सोमेस्तांची हे वेदी भोंवती एकठांय येवन ह्या मिसांत वांटो घेतल्याची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मैदयाची माई सांगाती तिचो पोती बागेवन चुजे बागेवन धर्मदूत आनी सोर काळी. तुका मानुल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहीम गांवक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे सुवरवीं त्याचे जू सांगता त्याचे सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदोनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. मोगाचें धीर दवरुया आनी जेजून शिकयल्लें प्रार्थनांतल्यान जेजूनच दिल्लें इन्विटेशन कार्ड घेवन ही सासनाची वाट चलोवंक तेच बापाची कृपा आनी बोड ह्या मागण्या वरवीं मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां टायन्यान पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्प्रासूर वायटांतली आमकां निवार. दोगने जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे सुखाकार आमच्या सोडमंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान ओतरेकता. तर आमकां उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. असतोच जेजू ह्या वेळार आमकां म्हणटा म्हजी शांती तुमकांय दिता. आमचेर पातकाचे न्हय पोसुबेचे भावार्थाचे दीस घाल. आमचे कुशेपण तिका शांती दी आनी तुज तिका एकपोटांत सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती
सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. क्रिस्ताची शांती. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आनी शोक वेता ते आमची जोडटी आनी कास्ताळी नासांव कोणशे काकलुतीन आमच्या आत्मेन तशेंच कुडीक बोलाकी आनी वखद. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीचे जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड रगत म्हाका सासणेच्या जिविताक सांबाळ. आमीन. ख्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गीत घेतले हांव D4 पेज नंबर 49. Așteptă calis, așteptă calis, așteptă calis moce. Slavikelia, slavikelia, slavikelia tuja. Așteptă calis, așteptă calis, așteptă calis moce. Slavikelia, slavikelia, slavikelia tuja. Naku, rauta dispote, milu, mogak moja. Așteptă calis, așteptă calis, așteptă calis moce. जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाल बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवंतपणांत वांटो मेळ्ळा. तर जे कोणे रुपान आमी समोरंबून घेतलां ते ह्या जिवितांत स्वतान आनी स्वर्गार सोपूर्णायेन आमकां मेळोशें कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सोरपोत वेदार देव
बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेतल्या F7 पेज नंबर 88. Gesù cancino de loro e come capritina deo sogliami pottundara tacciamo da nuciangico Gesù cancino de loro e come capritina deo sogliami pottundara Tacciamo da cucciancico Gesù